मोगाच्या आसरटे वीक्षकांनो, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नावान बागी कुटाम ह्या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता. आज ह्या कार्यक्रमांत चर्चा करचे खातीर आमच्या मदेगात पास्टर मॅथ्यू कस्लिनो आनी पास्टर पुल्लोस मोंतेरो आमच्या मदेगात आसात. तुमकां ह्या कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता. मोगाचे न्हू, आज जायत्या कुटुंबांनी आमकां पळोवंक मेळटा समाधान नासतना विभार जावच्या नाश जावच्या कुटुंबांक आमकां पळोवंक मेळटा. हाका कारण कितें म्हूण आमी सोदूंचे आनी हाजो फारियार आमी जोडचो अति गरजेचें जावन आसा. जर तर आज हे कार्यक्रम विक्षण करता आसतना तुमच्या कुटुंबांत तें समाधान ना जावंक पुरो आनी तुमी अशें नासात म्हजें कुटुंब एक आशिर्वादीत कुटुंब जावंक जाय, म्हज्या कुटुंबांत एक बरवसो जाय अशें तूं आशेताय जावंक पुरो. हे चर्चे मुखांतर आमी फारियार आमी सोदून काडया. हांव पास्टर पुल्लोसाक विचारतां, आज जायत्या कुटुंबांक आमकां पळोवंक मेळटा आमकां संवसारांत समाधान ना. घोव महिलां मदें समाधान ना, घोव महिलां मदें झगडें, भुरगीं एक वाटेन, आवय बापूय एक वाटेन, घोव बायलां एक वाटेन, हें आमकां पळोवंक मेळटा. एक ऑर्डर ना एका कुटुंबांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी जायते वेगळे आसार जावचे आमकां पळोवंक मेळटा घोव बायलांनी. हे भुरग्यांच्या जिवितांतूय परिणाम हाडटा. जायते जाणां जीव घात कर मरचे आमकां पळोवंक मेळटा. कित्याक रिजन सांगेत गे, कित्याक कुटुंबांनी समाधान ना? पयले सुवातेर आमी पळयत आसतना ह्या संवसाराक आयलो एकलोच तूं जेजू क्रिस्त. तो जेजू क्रिस्त नासतल्या घरांत समाधान ना, केदींच ना. कित्याक म्हणल्यार आमचें शरीर देवाचें मंदीर जावन आसा. ह्या मंदिरांत देवाचो वस्ती घेता. समाधानाचो राय म्हणून समाधानाचो देणी जेजू क्रिस्ताक आमी आमच्या काळजांत आमी स्विकार करचे. एक जाल्यार जेजू क्रिस्ता पत्येजे आनी त्या थोड्या मस्तू घरांनी आमी पळयत आसतना समाधान नासतना थोडा पिडा आसूंक पुरो. समाधान नासतना लांब पिडा कॅन्सर जावंक पुरो आनी खंयची पिडा जावंक पुरो. मस्तू तराची पिडा आसता आसतना पिडा नासता येवन आसून तांकां खंय वचूं डॉक्टर आतां सोडटा. भागार एक जेजू क्रिस्ता विश्वास कर, जेजू क्रिस्ता स्विकार कर, जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार, म्हजो देव म्हणून काळजांत स्विकार करल्यार मात्र निजागी जेजू क्रिस्त सुटका दिता. आमी कशेंय जियेल्यार जायना, सत्य देवाक एकल्या आराधन करचें. सत्य देवाक आराधन करिना म्हटल्यार हेर एक घरांत ती समाधान ना. नीज देवाक आराधन करचें. देव नाल्यार आत्म्यांक सत्म्यान आनी सत्यान आराधन केल्ल्या घरांत निजागे समाधान वचता. तेन्ना समाधानाचो राय त्या घरांत आसा. समाधान म्हटल्यार एकच एक कारण, पयलें कारण समाधानाचो राय, समाधानाचो देणी तो जेजू क्रिस्ता तुवें स्विकार कर न्हू, तुज्या काळजांत आसा जंय. काळजांत आशिल्ल्या मनशाक समाधान आसा. आनी ताज्या उपरांत आमी पळयतना दुबाव, कुटुंबां भितर दुबाव, तांकां समाधान आसना. खंत बेजारान लागून आसता. बायल दुबाव म्हळ्यार बायलेन कोणाक फोन केलें, कोणाचें आयलें घोवाक दुबाव करचो. हय, येसलो घोवाक कोणाचें फोन केलें बायलेन दुबाव करचो. आनी दुसरें म्हणल्यार पयशांच्या विशयान दोगांय जोडटात, दोगांय काम करतात. म्हजे पयशे म्हणून आमचे देवाचे पयशे देवान आमकां दिल्लेले जोड सकट देवा तावन आयला एक चिंता ना. आनी घोव बायल मदें कुटुंबा भितर आमचे पर्स एक पर्स जायचे, 2 पर्स न्हय. कशें काजाराच्या जिवितांत पयलें स्टार्ट करता आसतना एका क्षेत्रांत 2 जाण घोव बायल दोगांय सांगात येतात. इल्लो तेंप जाल्या उपरांत ताज्या उपरांत एक काजार आनी 1, 2, 3, 4 वर्सां उपरांत बायल एक क्षेत्री, घोवाक एक क्षेत्री, दुसऱ्यो क्षेत्र आसा. सेपरेट आता. पयले तेंचे कुटुंब जे एका क्षेत्रांत पयले जाल्यार बऱ्या तरान येतात. तशें ताज्या उपरांत तेंचे प्रॉब्लेम स्टार्ट जाता. कित्याक म्हळ्यार समाधान मेन जायचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता स्विकार करचें. जेजू क्रिस्त स्वंत रक्षक म्हणून स्विकार करचें. जो आमच्या गॉस्पेलांत चॅप्टर 1:12 आमी जेजू क्रिस्ता स्विकार कर न्हू, विश्वास कर न्हू. आतां उपरांत आमची पातकां आमी वळखून काणी घेवन पाताक रेडोवन आमची जिणी बदलून न्हू, बापूत पवित्र आत्म्या नांवान बाप्तिस्म काणी घेवन पवित्र स्थान उदकांत बुडोवन पवित्र स्थान काणी घेवन
खंय असा एक लागीं सत्याच्या आत्म्याची आराधना सभा आसा त्या सभाक वचून देवाचे उतार आयकोन देवाचो सेवक सांगिल्ले उतार आयकोन आमी फॉलो करनो देवाचे उतरास प्रमाणे ताज्या उपरांत पवित्र आत्म्याचे अभिषेक आमी करण्याचे आनी त्या सभांत उंडो आनी वायन म्हणटाच्या नंतर आमी भाग जायचे मागण्यांत भाग जायचे ताज्या उपरांत आमी पळयता पवित्र पुस्तकांत मागण्यांत भाग जायचे उंडो म्हणणं वायन मागण्याचे आनी फेलोशीप गॅदर सांगता मागण्या एकामेका सांगता मागण्या आसाचे तशें पयले सुवातेर अपोस्तला सांत पेद्रोची पयलेची सभा पळयत आसतना थंय तेणी संतोशांत आसले म्हण समाधानांत आसले कशें म्हळ्यार तांचे कडेन मागण्या आसले फेलोशीप आसले जेजू क्रिस्त आसले पाताक तेणी वळखून कणग्योन तेंची जीण बदलून तेणी सत्यान आत्म्यान आराधन करून पवित्र आत्म्याचे देणे जावन आसा पवित्र आत्म्याचे देणे जावन आसा संतोश आनी एक समाधान गलातीकारान 5:22 बरयता समाधान देवाचें एक देणे जावन पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा वो ते पोल भरल्यान जाल्यार संतोष ऑटोमॅटीक तांच्या जिवितांत येता कित्याक जाल्यार पवित्र आत्मा दिता संतोष आनी समाधान ते कुठं आमी एका मनांत आसता एक नांवन आसता एक सांगात आसा युनिटी आसता ते मात्र समाधान आसता समाधानाचो राय आमी स्विकार करचे हे पयले जेजू क्रिस्ताचे शिष्याचे पयलेचे उपदेश जावन आसा हे आमी स्विकार केले जाल्यार ऑटोमॅटीक समाधान आमच्या घरांत आसता हे सोडून आमी अन्य देवाक वचून आराधन केलें जाल्यार आतां दुसऱ्या खंयच्या देवाक आराधन तुज्या निजा एका देवाक तुवें आराधन कर दुसऱ्या एका देवाक आराधन केल्यार तुका समाधान आसचें ना कधीच समाधान मेळचें ना कित्याक समाधानाचो देव आज जायते कुटुंब समाधाना खातीर मंत्रवादा लागीं बल मेसारतल्या लागीं या भविष्यवाणी सांगतल्या लागीं वेचे आमकां क्रिस्तांव म्हणलेली मनशांत वेचे आमकां कळटा वय मस्त कुटुंब आसात कित्याक तांकां समाधान सोदून येता तेणी खंय समाधान क्रिस्ता लागीं येवन समाधान जोडूंक नाका वय जाल्यार पवित्र पुस्तक तेणी वाचून समजून काडयचें आनी नियाल ना जाल्यार तांचे दोले उत्ते जायचे एका देवाच्या भुरग्याचे एका मनशाचे आत्मीक दोले उत्ते जायचे आनी पवित्र पुस्तकान बरोवं ना आनी आत्मीक कान उत्ते जायचे आनी आत्मीक हृदय उत्ते जायचे काळीज उत्ते जायचे दोले उत्ते जायचे बूद उत्ते जायचे हे सकट देवाच्या आत्म्यांत करताचें काम खंय देवाचो आत्मा आसा तेय सुटका आसा वय खंडीत देवाचो आत्मा खंय आसना आमी पळयचे तेय आमकां सुटका आसा आनी आमची पिडा गूण जाता आनी त्या घरान समाधान आसता आनी दुसरें कितें म्हळ्यार एका घरान समाधान संतोशान रावचें जाल्यार सदां काळ तेंच्या घरा सांगाता मेळून मागणी करचें कुटाम जावन सांगाता मेळून आतां धरून सांगाता मेळून मागणी करून देवाक आराधन करून देवाचें नांव त्या घरांत महिमा करीचे वय वय आनी सकाळीचे वेळवेळी दनपारा टायम आसल्यार दनपारचे वेळ सांजेचे वेळगडये आमी मागण्यान चड वेळ खर्च करीचे आनी देवाचें नांव आमच्या घरांत महिमा करीचे आमी वय वय आराधनाद्वारे खोंदाराद्वारे स्तुती करीचे ताका वय वय पास्टर मॅथ्यू तुमी कितें सांगतात म्हळ्यार समाधान जायत्या कुटुंबांनी ना आजकाल आमकां मस्त कडेन पळोवंक मेळटा थोडी जीवघात करून मरचें पळोवंक मेळटा थोड्यांचें वेगळ्या सर जावचें म्हळ्यार डायवर्सा निमती वेगळे सर थोडे कुटुंबां मोडटात आनी मार काणगोंचे घोव बायलांनी आनी हे पुरा विक्षकां जावन तांची भुरगीं जावन आसतात भुरग्यांच्या जिवितांत एक दुश्परिणाम ताचो पडत हांव तशें ह्या विशयांत समाधान नासतना रावंक कितें कारण कुटुंबांनी तुमी सांगीत की तेंचे देवाचे उतर सांगते फास्ट सांगिल्लें सारकें म्हळ्यार क्रिस्त आमच्या कुटुंबान जायचे आमचे भितर जायचे ताजे उतार आमी पाळयचे ताजे पुजा म्हणजे जियेचे एक जुवांचे 15 वर्सां 6 उतार सांगता जेजू म्हणटा म्हजे विणे तुमी कितेंच करूंक शकना क्रिस्ता विणे ह्या संवसारांत जायते शिकवण आसताली जायते संघटन आसताले बांदचे हें करचे जाल्यार जेजू म्हणटा म्हजे भायर म्हजे विणे तुमी कितेंच करूंक शकना कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताक आमच्या कुटुंबांत आमी प्रथम स्थान दिवचे आमच्या कुटुंबान मात आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या वैयक्तीक पर्सनल आमच्या जिवितांत क्रिस्ताक आमी प्रथम स्थान दिता जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितांत त्या घरांत समाधान कित्याक आमी जेजू देवाचे सांगता जुवांच्या 14 वास्तोरान पळयता जेजू सांगला हांव तुमकां समाधान दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार आसलें समाधान दिवंक शकना म्हणून सांगलां कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत आमी समाधाना खातीर नाना ते वाटो पळयत जावंक पुरो हे समाधाना खातीर ड्रिंक्स करतात सोरो पियेतात समाधाना खातीर पिक्चरां पळयतात समाधाना खातीर आनी संवसारांत कितें लौकीक कुशले आसा ते पुरा वापरतात क्रिस्ता लागीं येना कित्याक म्हळ्यार मूळ कित्याक म्हळ्यार इजाया प्रवक्ते ग्रंथान म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा जेजू क्रिस्ताचें नांव तूं समाधानाचो देव म्हूण सांगून कित्याक म्हळ्यार समाधान जाय जाल्या एका मनशाक ताणें
पयले स्थानार हेजे क्रिस्तांत हेजे देवाचो क्रिस्तांत हेजे वय. आनी क्रिस्तांत ते समाधान ताणें जोडलें जाल्यार तांचे कुटुंब तांचे कुटुंबान तें समाधान आसतलेंच कित्याक म्हळ्यार समाधान दुसरें कोण दिवंक शकना. आज एक दुबावी आसा एकामेका ट्रस्ट ना गोबेलामध्ये वय फातीयणी ना वय कित्याक म्हळ्यार वय सडावत म्हळ्यार संवसार तसोच जाला आज संवसार म्हळ्यार संवसाराचे आनी सडावत आमी आमचें कुटुंब पाळ जावंक कारण आमी सांगता माध्यमां दृश्य माध्यमां टीव्हीचेर पळय एक सिरियल येता गोवान बायले सडलें बायलेन गोवाक सडलें अल्या पुरा पळोवन आमचो लोकूय पाड जाते आसा वय वय कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक ह्या निमती ह्या इंटरनेटा निमती ह्या काले दृश्य माध्यम आसा टी व्ही आसा मोबायल आसा आनी तो जिवनचें पळोवन काल जाता म्हळ्यार आमचे कुटुंबी तंत म्हण तांचे भितर तेंच तांचे कुटुंबान जाती आसा कित्याक म्हळ्यार जायते आतां आमी म्हळ्यार आयकता आमी टी व्हीच्या सिरियला विशयांत अशें जालें कुटुंबां फोडलीं कुटुंबां मोडलीं तें पळोवन आमच्या कुटुंबांनी काल जाता थोडे पळोवन दुबाव सुरू जाता हय दुश्परिणाम आमच्या भितर येताच आमच्या कुटुंबांनी येतात आमी पळयते आसा त्या देखून ह्या कुटुंबांत तुटाफूट ना जावचे देवाचें उतर सांगता 119 किर्तन 105 सुतार सांगता देवाचें उतार म्हज्या वाटे गुजवाड पावलांक दिवो जावन हय देवाचें उतारच आमच्या कुटुंबांत दिवो जावन आमच्या आमी हर एका मेटाक आमी चलचे हर एका मेटाक आमी करचे हर एका कामाक आमी करचे हर एका विशयाचेर देवाचें उतार दवरून ह्या मागणें कर आमी मुखार सून व्हरतना काल जाता म्हळ्यार आमच्या कुटुंबान समाधान येवंक शकता जायते कुटुंबां आज काल म्हळ्यार देवाचें उतार नाका मागणें नाका देवाचें बायबल वाचचें नाका सभेक वचचें नाका हें काल जालां आमी सांगल्यार आतां जायते लोक काल करता म्हळ्यार टी व्ही मुखार आराधना करता देवाक टी व्ही पळोवन टी व्ही तास देव जाला टी व्ही पळोवन जेवंक जायना आमकां वय टी व्ही पळोवन जेवंक जायना टी व्ही कडेन उलोवंक जायना जाल्यार टी व्ही मुखार रावन कोण एक संदेश देवाचे उतर संदेश दिता तें आयकून थंय आराधना करून थंय तांच्या त्या दिसा आराधना मुक्तलें कित्याक म्हळ्यार आतां एका सेवका कडेन जाल्यार सेवक देवाचें उतार दितना आमी उपरांत जाल्यार इस्तारे पास हें उतार तुमी अशें दिलें अशें करता तशें आमी समजून काडयेत टी व्ही मुखार आमी कोणाड समजून काडोवचें टी व्ही कांय उलयना आमच्या लागीं आनी जायतो लोक मरे एक फेलोशीप टी व्ही लागीं जाला वय टी व्ही लागीं म्हळ्यार वेळ ना कित्याक म्हळ्यार तांकां वेळ ना सभेक येवन 2-3 वरां काडचें आनी ताका वेळ नासतना एक अर्द वर टी व्ही मुखार रावन आराधना करतात मुक्त जालें मोरान आयल्यार हांव आज येना फाल्यां येता म्हणून जावंक जायना ना तें जायना जाल्यार ही लोकांची समजण वेळ ना म्हळ्यार वेळ दिवचे आमी वेळ काडीचे म्हळ्यार न्ही म्हळ्यार संवसाराच्या राटवळीक फंक्शनां तांच्या खंयच्या बसता परबोक या हर एकाकी वेळ दितात हर एकाकी वेळ आसा जाल्यार विशेष रितीन देवाक आराधना करचें देवाचो मोग करता उतरा संतेक आमी टायम काडूंक जाय खंयच्याक वेळ आज आमकां टायम ना खंयच्याक आमी वेळ दिवंक जाय जाल्लो ताका आमी वेळ दिनासतना खंयच्याक वेळ दिवंक नजो ताका दिता कित्याक म्हळ्यार आतां सदावत आमी पळयता आमच्या भारतान आमी पळयतना आयताराचो दीस आमकां एक रजेचो दीस सरकारान आमकां रजेचो दीस जाला आनी रजे ते दिसात कितें करतात म्हळ्यार लोक त्याच दीस घरांनी फंक्शनां काजारां सोबाणां ह्या दिसा करतात कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा न्ही एका आमकां उपदेश उपदेश म्हणटात उतरा प्रकार तो 5वो उपदेश चवथो उपदेश आयतारपणी भाग्य तिसरो उपदेश उतरा प्रकार 4थो उपदेश तो निर्गमनाच्या बुकांत 20 वर्स पळयता हांव आयतारसून भगवंतपणी सांबाळ म्हणटात पूण आयतारसून तूं खंयच्या रितीन भगवंतपणी सांबाळटात त्या दिसा आमचे फंक्शनां त्याच दिसा दवरता आमी त्या दिसा सोरोप येता गमत मारता न्ही पोरणे आसल्यान पळयतना तो एक दीस देवाचो दीस म्हण सांगलो देवाचो दीस म्हळ्यार ताका देव मागणें करूंक उपास करूंक कितें करूंक त्या दीस वय कित्याक म्हळ्यार तो देवानच नेमल्लो तर उपादेश आतां आज आमी तो उपादेश खंयच्या दुरुपयोग करता आमी सांगल्यार तो रजेचो दीस पळोवन आमची फंक्शनां आमची काजारां आमची कार्य आमी करना आमी खाली करता तो दीस गम्मतेर आमी करसिता देवाक दिवचो वेळ आमी दिनासतना करसिता कित्याक म्हळ्यार समाधान आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवितान जाल्यार आमच्या जिवितान प्रथम जावन आमी देवाक आमच्या सोम्याक आमी स्थान दिवचें ताका आमच्या जिवितान केन्ना आमी देवाचें उतर म्हणटा केदार ताका आमी वयर उखलता गी तोय आमच्या जिवितान वयर उखलता एकादार ताका आमी सकयल घालता जावंक पुरो थोडे दिसान आमच्या जिवितान समाधान संतोश गम्मत आसताली हे शाश्वत आमचें जिवीत आसचें वय त्या देखून आमच्या कुटुंबांनी समाधान येय जाल्यार कुटुंबामध्ये एकवट येय जाल्यार कुटुंबामध्ये मोग येय जाल्यार आमी पयलें करी आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आमी पळयचें अनेक कारण हें जावंक आसतलें की पास्टर तिसऱ्या व्यक्तीक कुटुंबांनी जायते जाणां म्हत्व दितात तिसरे व्यक्ती म्हळ्यार हांव सांगता तुमकां सोडोवन आतां हे गोव बायलां आसात काजारी गोव बायलां बायलांक कितेंय सोडोवन जाल्यार वचून ताज्या आवय बापाय लागीं सांगचें ताज्या भावा लागीं भयणी लागीं सांगचें नंतर ताज्या मित्रां लागीं सांगचें तांणी गोवा लागीं येवचें हिज्या आनी तांणी तर्कां करचीं तांणी विशय उलोवचे उल्लेख करचे हे तांणी आनी कोणा कडेन सांगचें तांणी तमाशे करचे डिफरंट सांगती ह्या
गोवान बायलेचे सांगते वचून ताच्या मित्रालागे सांगचे ताच्या कुलीगाले काम करता संगता काम करतल्यागे सांगचे आनी कोणी येवन मदें येवन हांच्या मदें घात हांकां न्याय करचो आनी हांचे विशयी व्हरून दुसरे कडेन उलोवचें आज तिसरे व्यक्ती मुखांतर आज कुटुंबां पटोवंक जात आसत की वय वय आज आमच्या घरा भितर असले संगत्यो आमी दुसऱ्या मनोडे सांगून येजो घरच्या भितर आसल्या कुटुंबाच्या भितर आसल्या संगत्यो कुटुंबा भितर आसात गो बायलांचे खले समस्या असल्यार ताणी तांचे भितरच ताणी सॉर्ट आउट करीचे म्हळ्यार उलोवन मोक्षणे मागोवन चर्चे तिसऱ्या मनशाक आमी सांगू वचून नजो दुसऱ्या मनशाक मध्ये येऊन सोडून येजो अवकाश दिनाजो तिसऱ्या व्यक्तीक सांगता आसतना वय वय आमी आमच्या संगात सेकल घालता ताचे नदरेन सांगता आमचे नजर त्या दिश्टीन आमी पळयतात ताका फाटीं तर त्यांचे कुटुंब जिविताक एक दुसरे एक इवन समाधान नासतल्या वरवीं समाधान नासतना जावंक कारण जाता इवन थोड्यांचे काजर जिवितांत आवय बापूय एंट्री करतात आवय बापायनी बेश्टेन तरी तांकां हें करचें कंट्रोल करून पळोवचें तितल्या मात्र न्ही तांणी प्रवेश जावचो तांणी गाडी दिवचे तांचे तशें ह्या पुतान आवय कडेन सांगचे ह्या दुवेन आवय कडेन सांगचे तांणी एंट्री करची तांणी कितें प्रॉब्लेम करचे तांचे कुटुंबां जिवीत तांकां लीड करूंक सोडिना ती हे कारण जावन आसतालें की एक ल्हानशें एक आमी उदाहरण दिवचें जाल्यार फाटल्या 2 वर्सां परस पयलें एकल्या भावाचें काजर जालें भावार्थी क्रिस्तांव आशिल्लें भावार्थी हे तो म्हळ्यार तो गल्फांत आसलो बायल गांवांत आशिल्ली आनी तो ताजें कितें बायलेक दिवचें आसलें धाडटालो मरे ताका इल्लें चेडवाक इल्लें चड शिकप आहलें चेड्याक इल्लें उणें शिकप आहलें आनी अशें त्या चेडवाकी ताणें काजर जाल्या उपरांत ताणें शिकपाक ताणें अवकाश करून दिलो आनी शिकलें तें आनी एक मुसलें शिकप तें जोडलें आनी ह्या चेड्याचें शिकपा मुखांतर ह्या चेडवाचें शिकप चड जाल्ल्यान तांची नदर काल जाली म्हळ्यार शिकपाच्या वयर गेली शिकपाच्या वयर वचून तो चेडो फॉरेन आशिल्लो थंय चेडूं गांवांत आशिल्लें ताणें काम सोदलें ताका काम मेळ्ळें गांवांत आनी तांणी एकामेका थापावत करून पळयलो तें देखून हें चेडूं काल जालें हांव काजर जालें आवय सांगत रावल्ल्यान आवयन कितें केलें तो ताका चेड्याक सोड म्हूण सांगून तें समज जावन सुमार तें ताणें कितलें कोणें सेवकांनी संदान केल्या संदा जायनासतना खडेक तें कुटां मोडून पडलें तुमी सांगिल्ल्या बरें कुटुंबाच्यांनी खेदाळ म्हळ्यार एक चेडूं काजर जाता तांकां थांका एक कुटां बांदूंक आमी सोडिचें तांचेंच तांकां कुटां बांदून कित्याक म्हळ्यार ती बस दितात काजर जाताना बस दितात सुखान जावं नी दुखान जावं नी कश्टान जावं नी पिड्यान जावं दी जिण्याचें आमकां आमचें मोर आमकां वेगळें करचें म्हणसर आमी सांगात रावतले म्हणजे बसवणी आमी करता ती बसवणी त्या दिसाक मात्र न्ही ती बसवणी आमच्या जिविताचे खंय आमचे 11 दीस जाता त्या दीस म्हणसर आमी बसवणी करीचे वय पाळीचे पाळी नासल्यार आमी ती बसवणी करूं नजो कित्याक म्हळ्यार त्या बसवणेक आमकां पाळो दिवंक जायना त्या बसवणेक आमकां विधेय दिवंक जायना तर बसवणी करची कित्याक मला केट्टू 10-15 पळयता हांव त्या बसवणेक साक्षात देव आसा तर तळ्या पुरो आमी केल्लीं कुटुंबां एखाद्या वेळार तळ्या परिस्थितीक आमची गेल्लीं कुटुंबां खंयच्या रितीन रावतात कित्याक म्हळ्यार आतां आमचीच आमी हट धरून पळय वता जाल्यार देवाच्या उतर थंय ना कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता आमच्या काजरांक देव साक्ष सांगता तर देव साक्ष आसल्या कुटुंबाक आमी कितें जाल्यार सोडून जावचें हर एक कुटुंबांत सोडून जायना म्हण कळना हर एक कुटुंबांत कांय तरी इल्लेशें ल्हान समस्या आसतातच ते एकामेका बसून सरकार करियत ह्या कुटुंबांत कोण मालगोड आसा समजण आसा ताका आपुणून आमी सारकें करियत जायना आमी सांगूंक जायना एक ल्हान कारण हांव फाटलें एक थोडे तेंपा वर्सां पयलें हांवें एक कुटुंबांत पळयलें पयले दीस काजर जालां दुसऱ्या चेडूं सोडून गेलां हय ल्हानशें कारण व्हडलें कांय कारण ना ताका पळोवंक गेलां कित्याक म्हळ्यार तो व्यक्ती तो मनीस तो काजर जाल्लो व्यक्ती तो कांय झगडोचो मनीस न्ही या ताच्या थंय खंयचीय वायट संगती ना जाल्यार म्हळ्यार थोडे फावटी दुसरे संगती तांचो फाटल्यान आसता कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी नांवाक मात्र काजर जातात मागीर तांकां दुसऱ्या बायलो सांगती आसतात हय लेपरा संगती आसता थंय लेपरा समस्या निमती आज कुटुंबांनी समाधान ना कुटुंबांनी मोग ना एकवट ना हे पुरो समस्या पयले सोतेर जालें वता की जेजू देव कोण पयले सोदीचे जेजू कोण म्हूण जेजूक सोदीचे आमी सेत देव कोण म्हूण संवसारांत मस्तो देव आसात सेत देवाक आमी सोदून आसा थंय सेत देवाक खंय आसा देव आमी पवित्र पुस्तक वाचिचे ध्यान करीचे आमी मस्त पवित्र पुस्तक आमी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचता आसतना देव आमचे कडेन उलयतालो देवाचे उतार वाचता आसतना नियाल करतना देव आमचे कडेन उलयतालो नाल्यार आमचे कडेन स्वप्नाद्वारे देव उलयतालो नाल्यार दर्शनाद्वारे उलयतालो नाल्यार देवाचो शब्द आमी आयकतालो
ही आमी देवाक सोदीची आमी देवाक सोदलें जाल्यार देव आमकां मेळटलो खंडीत ना ते देखून आमकां समाधान आसना कित्याक सेत देव ना होय सेत देवा सोदू आसा ते आमी सेत देव कोण कोण मस्त देव आसा आतां संवसारांत देव कोण म्हणून आमी पयलीं आमी हेची दाबे त्या देवाच्या लागीं येयचे आमी अनेक कारण आसतलें की अंडरस्टँडिंगाचें एक उणेपण अर्थ करचें एकामेका म्हळ्यार काजार जाल्ल्या उपरांत खंडीत जावन गोवाचें एक विकनेस आसता बायले ते अनेक कितें विकनेस आसता ती विकनेस एकामेका तांणी अंडरस्टँड करूंक जाय जावं पुरो खाणा जेवणांत तांचे टेस्टाचे दुसरे एक टेस्ट आसतात वस्तुराचे कलरान जावंक पुरो न्हेसच्यांत या आनी खंयचीय एक डिफरन्स आसता दोगां मेरेन आज अर्थ करून काणगोवचे एक गरजेचें गी एका जोड्यान खंडीत अर्थ करून खाणी कित्याक म्हळ्यार ताणें काजर बेसान दिता तांणी तांचे आंगवण केला कश्टा दुखान सुखान आमी सांगात रावतले म्हण त्या देखून हें अर्थ करच्या पयलें ताणें सत जाणां जायचें कित्याक म्हळ्यार एका कुटुंबान म्हळ्यार एक सांगणी आसा दयान फातर सोदतालो तो बायले कडेन मोग नासलो दयान फातर सोदतालो तशें म्हळ्यार एखादो नीज जावन त्या बायले कडेन या त्या बायले घोवा कडेन मोग नासल्यार ल्हानशें कारण ताका पावता व्हडलें कारण कांय जायचें म्हणना ल्हानशें कारण पावता कित्याक मोग आसल्यार मात्र न्ही तें समाधान आसचें त्या कुटुंबान मोगूच ना जाल्यार कित्याक म्हळ्यार तांकां कारण जायचें कित्याक तांकां बेगले जावंक कारण जायचें तांकां पयसो वचूंक कारण जायचें त्या खातीर काय करता ल्हानशें कारण मेळ्ळें तेंत कारण कडेन व्हडलें करून वचचें आसात म्हळ्यार बोक्सूंचें काळीज ना बोक्सूचें काळीज ना ऑक्सिजस हय एकामेका कित्याक कोलोसो 3:13 सांगता दुरसोंक कारण आसा जाल्यार दुरसां नासतना बोक्षया. एकामेका बोक्षया म्हणटा देवाचे उतार हय समाधानाचें फावंडेशन म्हळ्यार बॉक्सांनी वय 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 जेजू क्रिस्तानय तो ऑलरेडी बॉक्सिला हय कित्याक पेद्रूचे पयले 14 वर्स 8 वट सांगता मोग पाताक दांपून व्हरता सुकी दांपून व्हरता वय वय जर मोग ना गोवाक बायले गोवाताय तांकां सूख कितें व्हडलेंच करता शिवाय ते दांपून व्हरिनात एकामेकाक सूख पवित्र सांगता जेवन सांगलां जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हळ्यार हो मोग क्रिस्ताचो मोग आमच्या भितर येता जाल्यार क्रिस्ताचो मोग आमच्या भितर येता जाल्यार मात्र हेरांचो मोग करूं शकता शिवाय आयज काल पयशांचो मोग सोबायेचो मोग हो मोग पुरा कान कितें करता आमी सांगल्यार त्या कुटुंबान समाधान हाडूं शकना क्रिस्ताच्या मोगा द्वारे आमी अनेक बायलेचो ह्या गोवान बायलेचो बायलेन गोवाचो मोग केल्यार वो तें शाश्वत उरता कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता देवान आमचो मोग करता जे क्रेस्पुता संवसारांत धाडलो कित्याक म्हळ्यार आमकां बचाव करचे खातीर आज तो मोग आमी कुटुंबांत येवन तो मोग आमी निमते आमी जियेता जाल्यार खंडीत त्या कुटुंबांत खंडीत एक समाधान आसता आनी जायते आमी कुटुंब पळयता आजकाल कित्याक म्हळ्यार जायते दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी गोयटे आसात आनी गांवांत कांय करतात म्हळ्यार घरां बांदून सुरू करतात ते घरां बांदून कोणाक एका कॉन्ट्रॅक्टार दितात आनी हांगा जबाबदारी पळोवनचे कोणी दुसरी कोणी आसना बायल पळयचे हांगा बायल कांय करता बायले कळना बायल पुरो वेव्हार पळोवन आसतना वायट वाटे वचच्यो जायत्यो संभव आसा आनी संभव आसा आमी कितें पळयलां आमच्या दोळ्या मुखार पळयलां कित्याक म्हळ्यार सारकी तांच्या सारकी समजणी ना आनी कोणेंय तिसऱ्यान येवन तें तांचें काम करतना घराचें खंयचें काम करतना तेंय वळख जावन कुटुंबाची दिसवट जावन आसा आज मस्तकडे चलते हय कित्याक म्हळ्यार हेंच आमी आसता मस्तकडे आमी पळयते आसा देखून हर एकल्यानी बायलेनी तशेंच गोवांनी तांचे हर एक जिवीत हर एका मेटांनी जागृतांनी आसाचे अनेक विषय काय जागृत जायचे गोवा आणि बायल्या मध्ये एक काय म्हणतात एक फेलोशिप हे बरोबर संबंध कम्युनिकेशन बरोबर गो बायल्या गावांत आसा फोनांत संभाशण डेली तांचे आसूंक जाय कम्युनिकेशन आसूंक जाय कितें जाता कितें वेता तें कळोवंक जाय आनी एकामेकाक जागृतांनी करूंक आसा ताची भोगणां दूख तांचे एकामेकाक तांणी उसारूंक जाय एक विशय आनी एक दोगांनी सच सांगचें हय फोटी सांगिल्ल्या प्रमाणे हे सकट चड चलता तेंत कम्युनिकेशन तें पुरो सगळें येता अनेक विशय काय म्हळ्यार आपल्याक ते पटी भायर सांगात वेचें जेवण आखतानी भोवूंक वचचें एकामेक काळजां तांणी एकामेक उक्ती करचें एकामेका सर तांणी जाणा जावचें एकामेका तांणी एकामेका भियोंक न्हू आपली काळजां आपल्या संगात्याक ताणें उक्ती करूंक भोगणां संगीत दूख संगीत बेजाराय संगीत या खंयचे विशय ते खेताळ तांचें अन्यनता वाडटा कम्युनिकेशन वाडटा फेलोशिप वाडटा तांचे ते मोग सोडून येता मोग सोडून आज हप्त्यांतले 7 दीस 365 दीस 365 दीस
एकामेका दिवंक टायम ना तांकां एकामेका भायर वचनात भोंवंक वचनात एकामेका बसून उलयनात एकामेका सांगात जेविनात एकामेका वेळ पाशार करिनात हे एक कारण जावंक ते जाल्यार कितें करतात कोणी एकल्यान बरें गोड उलयलें कुठले बायलेक म्हजो घोव तरी म्हजो मोग करिना वो दादलो म्हजो चड मोग ताका म्हजो चड करून तुस्को आसा ताजे कडेन सांगूं सोर करता आपल्याक कश्ट तो ताचो फायदो जोडटा ते ताचो संबंद वाडोवन वता ते अक्रम संबंध थंयसर वाडून येता या दादल्याक बायलेचे सारको एक सावास नासतना एक सारके अन्योन्यता नासतना दुसरो खंयच्या एका स्त्रीयेन ताजे कडेन चड बरें कर उलयलें कोडलें तो तिजे लागीं सांगूं सोर करता आपले कश्ट थंय एक संबंध वाडोवन येता अक्रम संबंध जाता या स्त्रियेक कळटा दादल्याचे संबंध थंय झगडें सुरू जाता आनी ह्या आपल्या बायलेचो संबंध दादल्याक कळटा थंय झगडें सुरू जाता असमाधान सुरू जाता आनी लास्ट ते वेगळेपणा पर्यंत म्हळ्यार डायवर्सा पर्यंत येता या जीवघाता पर्यंत येता या एकामेका खुनी करच्या पर्यंत येता असं ते खुनी करचे जीवघातय जावचे पळयता कुटुंबान खुनी जावची आमी पळयता दादल्यान बायल्याक जिशी मारचे या बायल्यान दादल्याक जिशी मारचे परस एक टीव्हींत न्यूजान तुमी पळयलां आसतलें बेंगलोरांत एका बायलेक एका गोवान जिशी मारली इंजिनियरींग तो बरो शिकलो मनीस तो कॉलेज इंजिनियर तो ये आजो कंप्युटर इंजिनियर तो व्हडलो बरो शिकपी कित्याक जिशी मारले म्हळ्यार कारण पुलिसांनी सोदून काडटाना ती सडीत वेळ वॉट्सॅपांत काडनासली ज्यो घरांत वॉट्सॅपी फेसबुकी तातूंत ती घोवाक रांदून वाडचें नाय भुरग्यांक पळयनाय ती सारकें कितले समजले कितले झगडे केले घोवांनी वॉट्सॅप या इंटरनेट सोडून ती रावंक तयार ना त्या वरवीं गोवान ताका ज्यूशी मारले काय तुमी आयकलां आसतलें तुमी एक लागले की 1 म्हयनो जावन आयलो बेंगलोरान जाल्ली गजाल आमच्याच बेंगलोरान जाल्यार परत मिसअंडरस्टँडिंग येवंक साथ आसा ताका एकामेका फेलोशीप तांचे गरजेचें कम्युनिकेशन गरजेचें एकामेकांशी आसूंक जाय चड फेलोशीप तांचे मदें आसूंक जाय चड तांणी एकामेका उलोवंक जाय शेअर करूंक जाय आपली भोगणां आपलें उलोवणें त्या घरांत खंडीत जावन समाधान साथ आसा पळय देवाचे उतरे कडेन म्हणटा सोर येता सोरूंक लुटूंक नाश करूंक म्हणटा सोर म्हळ्यार संवसारांत जायते वाटे फाट जावंक आसात जायते वाटे एका कुटुंबाचे वाट चुकोवचे आसात देवाचे उतर स्पश्ट सोर येता सोरूंक लुटूंक नाश करूंक म्हणटा तर जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक तेणें बरोवन न्हू तांच्या बापान वय क्रिस्त ती आमची वाट आज चुकोवन गेल्या जावंक पुरो या आमी कुटुंबांत आमी चुकल्या जावंक पुरो या आमची घोवाची एक वाट बायलेची एक वाट जावंक पुरो जाल्यार कोण क्रिस्त तें येता ताका परत जिवीत मेळटा म्हणटा देवाचे उतर वय जावंक पुरो तो आज काज जावन या 10 वर्सां जालीं 20 वर्सांनी कुटुंबांत समाधान ना कुटुंबांत शांती ना कुटुंबांत संबंध सारको ना एखाद्या वेळार देवा क्रिस्त तें तो येता जाल्यार जेजू म्हणटा हांव आयलां जिवीत दिवंक तें बरोवन न्हू तांच्या बापान खंडीत त्या कुटुंबांत जिवीत देव दिवंक असाध्य देवाक असाध्य ना मनशाक कोणाक जावंक पुरो कोणी कुटुंब पाड करून जाता कोणी कुटुंब बरें करूं पण एक कुटुंबांत ल्हानशें समाज जाल्यार जायत्या लोकांक तें कुटुंब बरें जायचें पळोवचे शिवाय मस्त लोक काले करता म्हळ्यार वचून दी नाचता दीत भोंगोस्थळ जावन पळोवचें आसता त्या देखून कोण क्रिस्ता तें येता कोण देवा क्रिस्ता तें सारके रितीन येता कुटुंब तें देव कुटुंब बांदता म्हणटा पळयत पुस्तक तशें जाल्यार आज एका कुटुंबांत क्रिस्त केंद्रीकृत जावन आसूं जाय क्रिस्त म्हणल्यार एक मुल्या पातर आसूंक जाय क्रिस्त म्हणलो एक कितें म्हणटात केंद्र बिंदू आसूंक जाय तेन्ना मात तें कुटुंब आस्वादान भरता आनी देवाच्या उतराची बुन्याद खंयच्या कुटुंबांत आसा तें कुटुंब आशिर्वादीत जातालें संतोशाचें आसतलें आनी हे संवसारांत भागी जावन आसूंक साद आसा म्हणून आमकां समजता पूण एकामेका अर्थ करून काडपाचें घोव बायलांनी चड गरजेचें एकामेका टायम दिवचो तिसऱ्या व्यक्तीक तांणी अवकाश दिनचो ताच्या कुटुंबांत जिवितात थंय सरी कुटुंब पाड जावंक साद आसता तशें जावन आमी जागृतेन आनी देवाच्या उतराच्या आदारांत क्रिस्तान आसलेलें कुटुंब आमी लीड करता जाल्यार आमचें कुटुंब ह्या संवसारांत एक भागी संतोशाचें कुटुंब जावन रावूंक साद आसा म्हणून आमकां कळी जाता न्ही भाशा तशें जाल्यार ह्या घडी आमच्या आज आमच्या विक्षकांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागणें करया कुटुंबांत ताचें समाधान येवच्या खातीर एकामेका हात धरया पास्टर मॅथ्यू आज आमच्या मदें मागणें करता श्रीगेच्या बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी पवित्र म्हज्या मजत बापा तुज्या पांयतळ्यार मेळयला बापा तूं जावन आसा मागणें आयकोसो देव जावन आसा आनी मागण्या जाप दिवचो देव तूं जावन आसाय बापा
ह्या कुटुंबाच्या ह्या कार्यक्रमाक तुका अर्गां दितना जायते आमच्या लोकां सोम्या ह्या टी व्ही संदेशा मुखार आसतले टी व्ही मुखार जायते लोक संदेशाच्या वेळार सोम्या तांच्या कुटुंबात आशिर्वाद तुवें कर जाय सोम्या तुजें उतर सांगता वय सोम्या आपण दूध कशें उतारदान हांवें गूण केला म्हूण सांगलें उतरा प्रमाणे सोम्या बापा ह्या आसतले टी व्ही मुखार बापा तुजें उतारदान तुज्या लोकांक तुवें गूण करच्याक तुवें समाधान दिवच्या तुमच्या कुटुंबा मदें मोग दिवच्या कुटुंबा मदें एकवट दिवच्या तुका अर्गां दिता सोम्या आज कोण बापा तुटून पडलें कुटुंब आसात बेजाऱ्यान बापा खंयते बेजारान आसलें कुटुंब आसा सोम्या कुटुंबाच्या नाना रितीन बापा समस्या कुटुंब आसा जेजू तुज्या नांवान ते कुटुंबान समाधान येवं दी तुज्या नांवान बापा ते कुटुंबान बाबा संतोष येवं दी तुज्या नांवान बापा त्या कुटुंबान समाधान येवं दी आनी एकवट येवं दी म्हूण आमी जेजूच्या नांवान मागता बापा आमेन. बापा हर एक कुटुंब बापा आज बापा समाधान संतोषान मोगान जिवं आनी क्रिस्तान एक साक्षान जिवं तूं सहाय करचा मागता सोम्या बापाच्या पुताच्या पवित्रत्व्या नांवान हर एक कुटुंबाक आमी आशिर्वाद करता सोम्या बापा तशें करच्या तुका अर्गां दिता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता बापा पास्टर मॅथ्यू कसलेनो आणि पास्टर पुलस मोंतेरो या कार्यक्रमान तुम्ही आमच्या मध्ये घेऊन या चर्चेत भागी जावन आमच्या वीक्षकां जायते बरी आलोचना दिल्या खातीर हांव तुमकां वंदन करता तशेंच मोगाच्या वीक्षकांनो परत्यान तुमच्या मुखार या कार्यक्रमांत येता पर्यंत तुम्ही कळनासतना पळयात तुमची मोगाची आसरे टीव्ही. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू.